Murmugaon reportedly lost the opportunity to host Formula 4 event, with MLA Sankalp Amonkar attributing the setback to the selfish motives of some politicians. In a show of protest, Amonkar, along with the local councillors, urged the government to reconsider the wetland zoning of his prime property in Maimolem, Vasco, claiming it hindered potential development and events in the area. आज एक बरो दीस आसा आमचो श्रद्धांजलीचो आमचे सीएम तेजे भितर तो प्रश्न उलोवप म्हणल्यार बरोबर न्हू बट तरी पासून जो फॉर्म्युला 4 जो आमच्या मुर्मुगांवान येवपाचो आसलेलो आनी म्हाका दिसता ते अजुनूय दिसता कित्याक हांव अजुनूय फॉर्म आसा कितें एक बरो इव्हेंट एक इंटरनॅशनल इव्हेंट जो आमच्या युथांक लागून आनी आमचे मुरगांवचे एक खंय तरी नांव एक वर्ल्ड मॅपार वयपाचें तेगो इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स हो कसलो बाकीचो नासलो एक स्पोर्ट्स आसलेलो आनी म्हाका दिसता हो जावंक जाय आसलो बट काही कारणाक लागून थोड्यांनी जेंच्यांनी ओपोज केलो आनी ओपोज हांव म्हणटा लोकांनी करूं ना लोकांक सगळ्या लोकांक हो जाल्लो जाय आसलो तेका ओपोज करपी फक्त थोडेच लोक आसलेले जेका स्वताचो स्वार्थ आसलेलो सेल्फिश इंट्रस्ट आसलेलो आयज थंयसर मुवमेंट करपाक लागून थोडे कावन्सिलर थोडे एक्टिविस्टींक घेवन आनी आदलो आमदार जो आसलेलो हेंच्यांनी मेळोन हो विशय वाडयलेलो आसा आनी हेंच्यांनी फक्त आपली पोळी भाजपाक लागून आपलो स्वार्थ सादोवपाक लागून हो इश्यू केलेलो कितें हेजेर बाबा ते आपले कितें कॉम्प्रोमायज करून काडटले म्हणून आनी आयज ते दोनूय सायडीसून ते फेलियर जाले कित्याक मेन तेंचो इश्यू आसलेलो ह्या लोकांक कावन्सिलरांक फुड्यान काडून लोकांक मिसयूज करून तेंच्यांनी अशा लोकांक दाखयले की बाबा तुमकां त्रास जातले लोकांक बाबडे काय खबर ना इवन लोक बोगद्या वयले लोक स्वता म्हाका सांगता की बाबा आमकां हो इव्हेंट जाल्लो जाय आसलो आमी कोणूच ओपोज ना बट ह्या आदल्या आमदाराक आनी कावन्सिलरांक आपलो स्वताचो स्वार्थ आसलेलो आदल्या आमदाराचो जो मायमोळ्यान जो प्लॉट आसा 7,000 स्क्वेअर मिटराचो जो थंयचो प्लॉट आसा आनी तो प्लॉट जो आसा तो आतां वेटलँडाच्या भितर आसा सो तो वेटलँडांसून भायर काडपाक लागून ही सगळी तेंच्यांनी स्ट्रॅटेजी केल्लेली आनी तेका जर थंयसर जर वेटलँडांसून भायर तेचो समज तो प्लॉट येयलो जाल्यार तेका थंयसर एक व्हडलो प्रोजेक्ट जातलो जो तेजो एक 100-200 फ्लॅटाचो प्रोजेक्ट जावपाचो आसा एक व्हडलो तो तेका बेनिफीट मेळो तेज्या लागून तो फक्त लोकांक आनी कावन्सिलरांक यूज केला ओपोज करपाक लागून कित्याक तो बेनिफीट तेका मेळोंक जाय आसलो म्हणून जेन्ना डिसिजन गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें कितें बाबा जर लोकांक नाका आनी हांवें म्हाजो स्टँड दवरलो जर लोकांक हें नाका जाल्यार म्हाकाय नाका आनी ते प्रमाणे हांवें चीफ मिनिस्टराक सांगलें आनी चीफ मिनिस्टर स्वता येयलो सगळें इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत सीएमान अनाउन्स केलें की बाबा आमी सद्दां हो पोस्टपोन केल्लो आसा आनी वेन्यू शिफ्ट करपाचो आसा सो अजून पर्यंत वेन्यू अजून डिसायड जाल्लो ना आनी डेटूय अजून पर्यंत कन्फर्म जाल्ली ना जी जेन्ना डेट आनी वेन्यू कन्फर्म जातली परत तुमकां हांव सांगतलो बट मुर्मगांव गोवा लॉस्ट अ गूड ऑपॉर्च्युनिटी इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे आमचें नांव जावपाचें तें वचना फक्त ते स्वार्थी लोकांक लागून तेंचो स्वार्थ आसलेलो आपलो प्लॉट कसो भायर काडप वेटलँडांसून आनी आजुनूय हे स्वार्थाक लागूनच जगता लोकांच्या कल्याणाक लागून ना आयज म्हाजो एकूच ध्येय आसा कितें बाबा आमचे कडेन कितें आसा तें लोकांचें बरें करपाक लागून आमी फुडें आसा पयलींसून तेणें आपलो स्वार्थ सादयलेलो आसा आनी आजुनूय हो जो फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जावपाक आनी ते लोकांक इन्स्टिगेट करपाक जे हे कावन्सिलरांनी आगले आमदारान केले आसा तो आपल्या स्वार्थाक लागून केलेलो आसा फक्त वेटलँडांसून आपलो प्लॉट भायर काडपाक लागून पर्सन पॉलिटिकल मोटिवेटेड म्हणूंक शकना ते कशें आसता क्रुकेट मायंड जे थोडे आसता पळय सारके तेंचे सदांच चितापूच नेगेटीव क्रुकेट मायंडाचे लोक हे सो तेंकां केन्ना कोणेन बरें केल्लेलें तेंकां नाका आनी बरें जाल्लेलेंय नाका आयज येदो व्हडलो आमचो हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आहा थंयसरूय थोड्या दिसांनी तुमकां कळटलें थंयसरूय ऑब्जेक्शन येवपाक लागतलें ऑलरेडी स्टार्ट केलें फुडल्या म्हयन्या भितर हांव थंयसर फावंडेशन घालता जे दीस फावंडेशन घातलो हे सगळे परत स्टार्ट जातले हांव तुमकां आतांच सांगता सो दीस एक क्रुकेट मायंड आसा पळय तेंच्यांनी लायफान दे आर नॉट ब्रॉड मायंडेड ते सारके नॅरो मायंडेड तेंचे चिंतप आनी विचारूच तसो यू शूड बी ब्रॉड मायंडेड बाबा लोकांचे जनतेक जो बेनिफीट जाता तो करपाचो हे आपले स्वार्थाक लागून करता आपल्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून हे फुडाकार घेता आनी खंय तरी तेजेर कॉम्प्रोमायज करून आपली पोळी भाजून घेवपाचो हेजो प्रयत्न आसलो जो तो फेल जालो सो तेवूय ना जालें आनी हेवूय ना जालें अशें हेंची बांदू हे जाल्लेली आसा गत जाल्लेली आसा लास्ट टायम तुमी फॉर्म्युला 4 सोडलो पूण हॉस्पिटल वर व्हेरी फर्म पळय फॉर्म्युला 4 आनी हॉस्पिटल म्हाका हांवें तुमकां आतां सांगलें हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आसा त्याच प्रमाणे फिशरमॅनाक लागून आमचो ब्रेक वॉटर येता आमच्या उदकाचो इश्यूक लागून हे 2 टँकी येता
रिटेनिंग हॉल्स असे कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय इट इज अंडर वे आणि हे बेगीनचे बेगीन सगळे कंप्लीट जातले. हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट येता तोवूय येतलो 100% जातलो तेची फाउंडेशन सगळें जातलें. पण हांव तुका सांगपाक कितें सोदतां कित्याक थोडे जे आसा पळय नॅरो मायंडेड जे कावन्सिलर आदले आमदार आसा पळय थंय सुद्दां मरे ते पिनी मारतले बाबा हो हॉस्पिटल नाका. हॉस्पिटल आमकां कित्याक जाय, हो जागो आनी कित्याक यूज करूंक जाय, हो जागो भुरग्यांक प्लेग्रावंड करपाचो, भुरगीं खेळ्या फीट उरतली, तांकां हॉस्पिटलाची गरज ना. अशे खुबशे इश्यूज स्टार्ट जातले तुमकां थोड्या दिसांनी कळटलें. बट आय एम व्हेरी फर्म विथ माय डिसिजन. जे डेव्हलपमेंट आसा ते डेव्हलपमेंट जातले. आमचे मुरगांवा भितर हे हॉस्पिटल जे हांवें लोकांक कमीट केलेले आसा ते 100% येतले आनी ते थोड्याच दिसां भितर तेजी रियलिटी जावपाची आसा.